म्हाका भावा भयणीनो, एक काणी, एक पावट एक नवेच काजारी जोडी घरा परतताली आनी आपल्या व्हड्यान ते तोळ्या पळतडी वेताना वादळ मारता. गोरकार एक झुजारी आसलो, पूण गोरकान भिजूड आसली आनी हे वादळ पळोवन ती भियेली आनी ताणें बोरवांसो सोडलो. व्हडें ल्हान आसलें पूण वादळ एकदम भिरांकूळ, खंयच्याळ वेळार तें बुडूंक शकतालें. पूण गोरकार अगो आसलो, एक जाप पासून काडिनासलो. अशें दिसतालें की आतां तांचें कितें जातलें तें ताकाच खबर नासली. बायलेन भिवन भिवन ताका विचारलें, तुका भिरांत दिसना? ही गोडी आमच्या जिविताची निमाणी गोडी जायत. आमी पोलतडी पावोंक जायत. फकत एक विजमीत आमकां साल्वार करूंक शकता आनी तुका मातूय भिरांत दिसना? इतलो दारून काळजाचो कितें तूं? परतेन जाल्यार गोरकार हांसूंक लागलो आनी आपणाची सुरी काडली आनी आपल्या गोरकानीच्या गोमटेचेर कडेन लायली आनी सुरी गोळ्याक तेंकयली. गोरकारान म्हणलें, तूं भियेनाय? तुका भिरांत दिसना? गोरकान हांसली आनी ताका म्हणूंक लागली, हांवें कित्याक भिवंक जाय? सुरी तर तुज्या हातांत आसा आनी हांव जाणो तूं म्हजो मोग करताय. ताणें आपले सुरी परतून भितर घातली आनी म्हणूंक लागलो, तूं जाणो देव आमचो मोग करता आनी मोड आनी वादळ ताच्या हातांत आसा. कितेंय जावं आमकां, पूण बरें तेंच जातलें. आमी जिवी उरलीं जाल्यार बरें आसा, देवाची खुशी, आनी मेलीं जाल्यार बरें आसा, सगळेंच ताच्या हातांत आसा. आनी वायट तें तो आमकां केन्नाच करचो ना. सो बोरवांशान बरलोलो गोरकार आपल्या गोरकारणीक भिरांतीचे बांदपास तोडून देवाचेर बोरवांसो दवरूंक शिकयता. सो बोरवांसो आमकां फटयना. बोरवांसो आमकां ज्या भावार्थाच्या मनशांक भावार्थाचो रस्तो दवरता आनी आपल्या सेवे चाकऱ्याचे वावरां आनी गुणां वरवीं देवाक महिमा दिता. ताची भावार्थाची यात्रा एक बोरवांशाची यात्रा. कोश्ट येवं वो त्रास वो धुमाळो भोगूंक पडूं तो देवाक सदांकाळ विस्वाशी. सगळे वायटाचे आनी पातकाचे बांदपास दवरून बोरवांशाचो मनीस तो जावंक पावता. सो हाची तिनूय वाचपां आमकां हें सिद्ध करतात. फेथ, होप एंड चॅरिटी. विस्वास, बोरवांसो आनी पेल्याची एकामेकाची सेवा, उदारपणान सेवा, देवाची आनी पेल्याची सेवा. सो हाच्या पयल्या वाचपान जाणवायेच्या पुस्तकांतल्या हे वाचपान बरोवपी इस्रायलाच्या पुर्वजांक वाकणटा, तांची तुस्त करता. आदीं फुडेंच इस्रायल पोरसां सोडवण दितेली रात वळखून देवान बासायलोलें तें तो पाळटलो म्हूण जाणो जावन सगळो भारवांसो ती ताचेर दवरता. आनी कोण परी इस्रायल पोरचेक इजिप्तांतली सोडवण फावो जाली आनी कोण परी तांच्या दुस्मानाचेर जैत वेलें हें सांगता. सो बरें तशें वायटाचेर देवाच्या आदारान फुडो करचें तें तो सांगता. देव आदामा मेरेन आपली बासावणी करीत आयला
म्हूण दुसरें वाचप आमकां हेब्रावाच्या चिटी वेल्यान आमकां परगट करता. भावार्थाक लागून देवान आमच्या पुर्विल्यांक मानून घेतलीं. उत्पत्ती ह्या पुस्तकांत झुजे मोरनाचे तोणेर आसतना ताणें आपल्या भावांक म्हणलें, म्हज्या मोरनाचो वेळ लागीं पावला, पूण देव दुबाव नासतना तुमचो सांबाळ करतलो. आनी ताणें अब्राहमाक, आयझॅकाक, जाकोबाक सोबे माजार बासायलां तें पोरी तुमकां ह्या गांवांतले भायर काडून व्हरतलो. हीच देवाची बासावणी आनी सोत दुसऱ्या वाचपांत आमकां मेळटा. इस्रायल पोरजेन देवाच्या बासावणेचेर विस्वास दवरलो आनी ताचो परिणाम म्हणल्यार तांकां इजिप्तांतल्या हातांतली सुटका फावो जाली. जाल्यार ह्या भावार्थाची यात्रा अब्राहमांतावन सुरू जाली. अब्राहम भावार्थाचो बापूय. अब्राहम हो कोण भावार्थाचो नमुनो. अब्राहम भावार्थाक थीर रावलो आनी देवाच्या उतराक पाळो दिलो. ताचो बरवासो आमकां दिश्टी पडटा. बांदपास तोडुया, बोरवाशाची मनशां जावुया. सगळे बांदपास तोडून बोरवाशाचो मनीस जावन अब्राहम भावार्थान देवाचें उतर पाळून आपलो गांव सोडून परक्या गांवांत वेता. 70 वयर वर्सां आसलीं ताका. त्या पिरायेर देव ताका सांगता, हांव तुका एक नवी परजा दितलो, नवी जमीन दितलो, जायती गिरेस्तकाय, दूद आनी मोव व्हांवतलें. हें अब्राहमाक देवान सांगलोलें. पूण अब्राहम जाणटे पिरायेर 70 वर्सां उपरांत देव ताका ही संदी फावो करता. आनी अब्राहम फाटीं आनी फुडें पळयना. त्या भावार्थान देवान बासायल्लें काम करूंक फुडें व्हरता. आपूण खंय वेता तें नोकळो जावनूय देवाक खालतो जावंक वाटेक लागता आनी देवान ताका दिल्ल्या बासायल्ल्या देसान परको कसो जियेता. अब्राहम आपल्या एकल्याच पुताचो योद्न भेटूंक फाटीं सरोना. देवान ताचे लागीं ताच्या एकल्याच पुताचो योद्न मागलो तेन्ना योद्न भेटूंक तो कबूल जालो. अब्राहमा सवें बरवासो आसलो म्हूण हें ताचें करूंक जालें. ह्याच बरवाशाक लागून देवाचें तें ताचें विंचून काडूंक जालें आनी देवाच्या दानाक आपले दोळे उक्ते करून रावलो. ताच्या एकल्याच पुताक मारलो जाल्यार ताका नवी संसद मेळची नासली. तरूय आपल्या पुताक योद्न करूंक तो फुडें गेलो. मेल्ल्यांक लेगून देव नव्यान जिवन करूंक शकता म्हूण अब्राहमाक विस्वास आसलो. आनी खरें म्हणल्यार आयझॅकाक मेलेल्यांतलोच कसो ताणें परतो घेतलो. शुभ वर्तमानान देव बाप काकलुतीन आनी काकलुतीवंत आनी मोगाळ तो आमकां वावर करूंक सुचयता आनी सासणाचें सूख जोडूंक मागता. विस्वासी सेवक जावंक, जागृत आनी चतूर आसूंक, नितीवंतपणान जिवूंक आमंत्रण दिता. आमच्यो ड्युट्यो पेटलोल्यो दवरून जेवप म्हणल्यार दर एक क्रिस्ताचो पाटलादार कसो आमकां दिल्लो वावर वो मिसांव वळखून देवाक जाय ते भाशेन तें शाळती पावूंक, भावार्थान जिवन म्हाकाच फाट करून म्हजे आवंडे, चाली आनी जिविताची वागणूक बदलून जेजूचो रस्तो दवरूंक आनी देवान दिल्ले गूण ताचे फायद्याक वापरून ताचे संदेशकारांक जावंक. सो हे परी दर दिसा ताची वाट आमी चलता व ताचो वावर करता तेन्ना
ताचो मोग आनी दया आमच्या जिवितांत अदीक परजळटा. दर एका क्रिस्ती वांगड्याच्या मन क्रिस्ता भाशेन सेवक जावन पेंगटाक बांदून सेवा करूंक हेंच आमचें काम. सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक हो आमचो व्हडलो हुस्को करूंक आयचें शुभ वर्तमान आमकां आपयता. आमचो भावार्थ आमच्या थेव्या वयर आसा. जुंयसर आमचो तेवो थंय आमचो भावार्थ. सो आमी आब्रामाचे भाशेन लेट गो एंड लेट इन गॉड. सगळे आमची आशा सोडून बांदपास तोडून बोरवाशान देवाचें जिवीत, देवाचे जिविता प्रमाणे आमचें जिवीत कशें चलूंक जाय त्या विस्वासान आमी फुडें वचूंक जाय. एका जंगलांत सायंटिस्ट माकडांच्या वयर एक्सपेरिमेंट करताले आनी तांकां माकोड ते जंगलांतले भायर येवंक आयिल्ले जाय आसले. तांणी एका नारळाच्या कोट्टेंत भिकणां घातलीं. दे पूट ग्रावंडनट्स इन कोकोनट शेल आनी तीं दवरलीं. सो माकोड येयले आनी जे आयले तेन्ना तांणी तांचो हात घालून तीं भिकणां भायर काडूंक प्रयत्न केलो. शकूंक ना. थंय अडकलो, तांचो हात अडकलो थंयसर. कित्याक ते भिकणां सोडूंक तयार नात. जायते प्रयत्न केले उपरांत तांणी ते माकडाचे हात मेकळे करूंक शकले. ते भाशेन आमचें जिवीत, संवसारी जिविताचेर आमची आशा आमकां जाय ते भाशेन कुसकेपणान व्हडवीकपणान आमी जिवंक सोदता. प्रायड, सेल्फिशनेस, ड्रिंकींग हे सगळे पातकाचे गूण, बेबदिकाय, परजळपणां आनी अहंकार, कुसकेपणां हे आमचे जिवितांचे, सदांच्या जिवितांची आशा आमी ते सोडूंक एकदम कठीण लागता. केन्ना केन्ना आमी कुमसाराक वयता, परतून येता आनी तेंच करूंक सोदता. जेजू म्हणटा तें जिवीत सोडात, बऱ्या सेवका भाशेन जिवीत जियात, सदांच तयार रावात. धोनी केन्ना येतलो तें आमकां खबर ना, पूण तयार आसलो सेवक चाकोर सुभागी. सो 2 वपारी आमकां सांगल्यात शुभ वर्तमानांत. एका काजराचे तयारी करता आसतना न्हवरो व्हंकलेक घेवन ताच्या घरा येता काजराची तयारी करूंक. पूण तो न्हवऱ्याक व्हंकलेच्या घरा वचोंक तांचें घर एकदम पयस आसता आनी तो केन्ना येतलो तांकां खबर आसना. देखून तांणी तयार आसूंक जाय. व्हंकलेच्या घरान तशेंच न्हवऱ्याच्या घरान जी कोण काजरान भाग घेवंक सोदता तांणी तयार आसूंक जाय. तांच्यो दिवल्यो घेवन केन्ना राती येतलो मोदयानेर. आनी दुसरे दोनी भायर वयता आनी चाकराक म्हणटा म्हजें घरदार सांबाळ. बरे भाशेन काम केलें जाल्यार दोनी ताचे संपूर्ण ताच्या घराचे कारभार ताच्या हातान घालता. सो ते भाशेन देव म्हणटा आमकां सदांच तयार आसूंक, मरणाक भिवंक गरज ना. सदांच्या चालीन आमी देवाच्या खुशे प्रमाणे आमी जिवीत जियेता जाल्यार जावं आमी रांदपाचें काम जावं, घराक सारून मारपाचें काम जावं, वा आमच्याच
कामाच्या जाग्यांनी कसलें काम आसा तें आमी क्रिस्ती भावार्था वरवीं क्रिस्ती शिकोवणे वरवीं आमी जियेलें जाल्यार देव केन्ना येवं मरण केन्ना येवं आमकां भिवपाची गरज ना असो जेजू आमकां भास दिता आनी आमकां म्हणटा तो आमच्या बरोबर सासणाक मरो पर्यंत आमच्या बरोबर आसतलो आमकां घोटाय दितलो आमकां नवीं मनशां करतलो